गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. कुडबण जेटीवयले विशय सुटावे करतले जाल्यार कुडबण बोट धनी संघटना आनी कुडबण नुस्तेमारी सोसायटी एकठांय येवपाक जाय. अशें जालें जाल्यार न्हंयच्या तोंडावयले विशय आनी जेटीक सतावपी हेर अडचणी जाग्यार घालपाक मेळटल्यो. कुडबण बोट ट्रॉलर धनी संघटनेन सांगलां. कुडबण बोट ट्रॉलर धनी संघटनेचे कार्यकारी समितीची आयज बसका जाली. जेटीक सतावपी खुबश्यो समस्या आसात. साळ न्हंय दर्याक मेळटा ते सुवातेर न्हंयच्या तोंडा कडेन रेवेचे दोंगर तयार जाल्यात. तेका बोटी आपडटात आनी बोटीचें लुकसाण जाता. तशेंच जेटीचें वेवस्थापन आतां नुस्तेमारी खात्यान घेतलां. ते परत घेवपाक आनी न्हंयच्या तोंडाचो विशय सुटावो करपाक कुडबण नुस्तेमारी सोसायटीन कुडबण बोट ट्रॉलर संघटनेत विलीन जावपाक जाय अशी मागणी संघटनेन केल्या. आज दोन्ही सोसायटीचे गोलबाग सोसायटी आहा आणि कुडबण सोसायटी आहा हे युनियन मातशे थोडे मेंबर भायर आहात ताका दोन्ही सोसायटी एकठांय करून आज एकवट करपाक आमी मिटींग थारायली आनी थोडे मेंबर आमकां गेले नाही ताका लागून आनीक आमचो चान्स जाय तांकां बाय नेक्स्ट सॅटर्डे दोन्ही सोसायटीचे मेंबर येवचे हिंगा आनी अंडर युनियन आमी चलयतले सोसायटीचे चलयतले ते आमचे सारयतले. दोन सोसायटी आसा हिंगा हय आनी एक दोन युनियन आहे. सो युनियनाचे कुतले व सोसायटी कुतले आमी नेक्स्ट मिटींग केन्ना दवरल्या परती मिटींग सॅटर्डे 30th दोन सोसायटी जाताय दोन युनियना जाताय ताका लागून आमी एक चॅनल नॉर्थ रिवर जाल्यार कसलो प्रोजेक्ट जाला एक एकठांय करून कित्याक आतां परते सीझन काबार जाताले एक म्हयनो उरला 1.5 म्हयनो उरला ते बोटी येवपाक तुमकां त्रास जातात. डेफिनेटली जायते त्रास आहे आणि गव्हर्मेंटाक खबर आसा मातसो असेंब्ली पॉयंट रेज जाला आणि कॅप्टन ऑफ पोर्ट सिटीजन बेडवून एक काम आजच्या मिटिंगेचो प्रश्न आसले पयलीं जे आमचे नियत चलताले बरें चलताले आनी जेटीचेर कितें तरी प्रश्न आसले आमचे ते इजी सुटका जाताली. तेन्ना आतां हे इंडियन फोटोन आमकां खूब त्रास जाता आनी कसलेच प्रश्न आमचे सुटका करून आमकां मेळना. तेका लागून खंय तरी आमी इंडियन एकठांय करपाचो प्रयत्न केला. तेन्ना फुडल्या आयताराक तेजी मेन मिटींग दवरल्या आनी मेन म्हटल्यार आज बोट वाडल्या कारणान जेन्ना इंडियनाच्या हातीत आसताले तेन्ना आमी खंय तरी सांबाळून कोणाक जागो दिवन वाटून आपले आपले काम बरें करून आमी करून घेताले. तेन्ना आतां हे फिशरीन घेतले आतां डिपार्टमेंटाच्या हातीत आसता तेन्ना डिपार्टमेंटाचे पुलीस आसता पूण ते कोण खंय आसता की तांकां सोदूं पळय टायमार बोट येयली काय मेळना. पूण मेन आमचो जो गोंयचे लोक आसा तेंचो प्रश्न कितें आसा आमकां खंय येयल्यार आमकां बोट थोडे नुस्तें आसा खाली गेले ही परिस्थिती आमचे कडेन आतां उरली ना. रस्त्याचेर कितें जाला ते सामकी माती पडोन पॅक सामकीच पॅक जावन पडले. गव्हर्मेंटाचे लक्ष घालता लक्ष केन्ना घालता ते आमकांच कळना. माउथ ऑफ द रिवर म्हणटात जाल्यार पूर्व एक्सिडेंट जाले खूब धांवना आनी खूब जाल्या नवो ते पळोवपाचें आसतना गव्हर्मेंटान तेचेर बेगीन बेगीन लक्ष घालपाक ते कितें ना जाल्यार बोटी येता आसतना कितें जाता थंय खंयचे माउथ ऑफ द रिवराचेर बोटी येता आसतना आमकां अशें त्रास घडटा न्हू. बोट भितर आसतना आमी भितर पडटले तेन्ना आनी पयलीं कितें आमचे थंय 4-5 जाण आतां 40-50 लोक आसता आनी येद्या वेळार बोटीचो एक्सिडेंट जालो जाल्यार बोटी लुकसाण. गव्हर्मेंटान जी आतां ही टोटल बोट एकूय बोट ना ते बोटीचो बंदोबस्त खंय तरी बेगीन करपाचो. कोस्ट गार्डाचे बोटी आसा पळय आमचे तेंचे एकूय बोट ना. कारण कितें हे बारीक फिशरमॅन आसा तेंच्या पोटाचो प्रश्न आसा. ते आज दर्यावरसून खाडयेसून भायर गेले जाल्यार तेमकां गाठूंक मेळना. कारण कितें भायर सगळे एलईडी घाला ती एलईडी तुमकां कोणाक बंधन ना. एलईडी घाला अशें भायर रावा. म्हाका दिसता व्हडले मेंबर येतले आनी एकवट जातलो आनी हे युनियन हे पॅरंट युनियन हे हांगे फिरगोजान हे युनियन फॉर्म केल्ले हे युनियन बरो जाय म्हाका दिसता आनी हे युनियन बरो अपील केला आहाय तांकां जायते न्यू फेस येयले जायते डेव्हलपमेंट आहा दिसता आनीकूय येवपा आहाय ताका आनी कॉन्टेक्ट करून आमकां युनियन जाय अशें आमी मागलो. गोवा 365 खातीर कुडबणच्यान रमेश नायक रावत. लँड ग्रॅबिंगाचो गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो प्रकार म्हळ्यार रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाच्या नांवान गोंयकारांच्यो जमनी हातासप. आदी हें लँड ग्रॅबिंग बंद करात. लोकांची दिशाभूल आनी कोर्टाचो अपमान करूं नाकात. कुठ्ठाळकार पेटून उठल्यात. कुट्टाळकार परतून एक फावट रेल्वे डबल ट्रॅकिंग प्रकल्पाच्या विरोधात फुडें आयल्यात. रेल्वे रुळांच्या दुपेटीकरणा खातीर सरकारी प्राधिकरणान जमीन घेवपाची प्रक्रिया चालूच दवरल्या. ताका विरोध करपा खातीर कुट्टाळकारांनी मुरगांव जिल्हाधिकाऱ्याक निवेदन भेटयलां.
आयकात कुट्टाळेची आदली आमदार एलिना साल्डाना आणि आपाचो वाल्मिकी नायकाक. is requesting the authorities to drop the land acquisition procedures, because one thing is, as per the CEC committee's report, okay, it is very clear that this project doubling is not feasible, and the Supreme Court has taken a stand in its report. If you look at it, there are 12 suggestions made by the Supreme Court. Of these 12 suggestions, 7 suggestions are related to the doubling of the Southwestern Railway track outside the eco-sensitive areas. Okay? And if you read the report very carefully, the Supreme Court has very definitely said that this project is not feasible. And also they have mentioned that if you make a thorough study of all aspects, it is clear that there is no urgent need of doubling in the state of Goa. So why are we... सगळ्यांक एक व्हडलो इशू गाजता तो म्हळ्यार इल्लिगल लँड ग्रॅबिंग. तुमी सगळ्यांनी आयकलां आसतलें आनी इतलो गाजता की अशें दिसता की गोंयांत 2 मुखेलमंत्री आसा. एक जो डिक्लेअर्ड CM बाब प्रमोद सावंत आसा आनी दुसरो अनडिक्लेअर्ड CM जो स्वताचे ईमेल एड्रेस दिवन कंप्लेनी आपल्याक डायरेक्टली धाड म्हणटा जो बाब विश्वजीत राणे. ह्या दोगांयकूय जर इल्लिगल लँड ग्रॅबिंग ह्या मुद्द्याचेर जर खरी दखल घेवपाची आसा जाल्यार हांव सांगूंक सोदतां की बिगेस्ट इल्लिगल लँड ग्रॅब जो चल्ला इज बाय द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा ऑन द लँड्स ऑफ गोवन्स इन द नेम ऑफ डबल ट्रॅकिंग. This is the biggest illegal land grabbing that is happening through the Deputy Collectorate Department. आणि हांव सांगूंक सोदतां आतां की तुमकां जर हो खरो मुद्दो घेवंक जाय जाल्यार स्टॉप दीस लँड एक्विजिशन प्रोसेस बिकॉज इट इज डबल ट्रॅकिंगाचे बाबतींत सरकारान सर्वोच्च न्यायालयाकय फटोवपाची तयारी दवरल्या. तेच बरोबर थळाव्यांकय विस्वासांत घेवंक ना. मुळात ट्रॅकिंग जातलें त्या वाठारांचो सरकारान अभ्यासच करूंक ना. वाल्मिकी आनी एलिनाचो आरोप पळयात. Has the government taken a study, a detailed study of the impact of this project, doubling of the Southwestern Railway track, on the lives of the people, on the environment, on the animal life? Has the government ever gone to the sites along the route to see what will happen to the people living along in the houses along the existing track? Government has not shown any concern for the people, and I think this is not right, because we are all aware. I had requested the Honorable Chief Minister to come onto the track, and he was kind enough to, as per our wish, come onto the track, and then we marked where the second track could be located. Supreme Courtaची ऑर्डर इज व्हेरी क्लियर. दे हॅव नॉट ओन्ली कॉमेंटेड ऑन जे मोलेम आसा तातूंचोच पार्ट न्ही पूण द डबल ट्रॅकिंग प्रोजेक्ट एज अ होल दे हॅव डिक्लेअर्ड इन देअर ऑर्डर की बाबा हो प्रोजेक्ट गरजेचोच ना. वॉट एवर रिक्वायरमेंट्स आर दे कॅन बी फुलफिल्ड बाय अदर पोर्ट्स इन इंडिया. तर हो गोंयांत वेदर इन मोले ऑर आउटसायड ऑफ मोले दीस प्रोजेक्ट इज नॉट रिक्वायर्ड म्हणून सुप्रीम कोर्टान डायरेक्ट म्हणिल्लें आसा. जेन्ना मे म्हयन्यान ही ऑर्डर आयली तेन्ना BJPच्या मंत्र्यांनी लिडरांनी वेगळे स्टेटमेंट्स केले लोकांक कन्फ्यूज करपाक की ना हो जो ऑर्डर आसा दॅट इज ओन्ली रिगार्डींग द नॅशनल सँक्च्युरीन जे एनवायरमेंटल डॅमेज जातली आनी तातूंत सुद्दां आमकां परत एप्लाय करपाक परमिशन दिलां अशें सांगून लोकांची दिशाभूल करपाक हे स्टेटमेंट्स केले आनी लँड एक्विजिशन प्रोसेस चालू दवरलो. पूण खरो तुमी जर ऑर्डर वाचली जाल्यार इट इज व्हेरी क्लियर स्पेसिफिकली इन पॅरेग्राफ नंबर 20 आणि पॅरेग्राफ नंबर 22 the Supreme Court has clearly stated that this project is not even required. So there is no question of applying for permission or for doing the land acquisition. गोवा 365 खातीर कुट्टाळेच्यान हिरुमा आली. गोंयाक सध्या अग्निपथाचो विशय गाजता. केंद्र सरकार वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान नोकऱ्यांची आश्वासनां दियत आसा. अग्निपथ येवजणेंतल्यान तरणाट्यांक 4 वर्सां काम मेळटलें. पूण त्या उपरांत त्या तरणाट्यांचें कितें? काँग्रेसीचो सरकाराक प्रश्न. काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी अग्निपथ येवजणेचो निशेध करपाक सत्याग्रह आंदोलन घडोवन हाडलें.
ह्या आंदोलनात कॅप्टन विरियोटो फेर्नांडीस, कुंकळेचो आमदार युरी आलेमांव, GPCCचो अध्यक्ष अमित पाटकार, केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टा आनी बिना नायक हांणी भाजपा सरकाराक उजरावन काडले. अग्निपथ येवजण येता त्यो वेंचणुको नदरे मुखार दवरून तरणाट्यांचेर उडयल्ले जाळ, काँग्रेस म्हणटा. ह्या सरकारान पळय एक स्कीम हाडल्या अग्निपथ म्हण. हे फक्त आमच्या भुरग्यांक फटोवपाक, कित्याक इलेक्शन येवपाचें आहा 2024 हे फटींग पण चालूच आसा. आतां 2024 ताका खबर आहा इन्फ्लेशन खंय पावला, म्हारगाय खंय पावल्या, गॅस खंय पावल्या, सगळें म्हारग जाला. आतां त्या लोकांचेर दोळ्यांचेर धूळ घालपाक ही स्कीम हाडल्या. Basically, the government's focus was one rank, one pension at the start. But now looks like they are not interested in any rank, no pension, only tension. There is a threat to our national security because these young boys that will be taken into this scheme, Agniveer, हांकां म्हाका दिसता फकत 6 म्हयन्याचे ट्रेनिंग दितले. How can someone, we have a captain here who's come through the rank of several years, he's been involved with that. How can someone train for 6 months and we can use them in a modern battlefield? हे जे अग्निपथ स्कीम जी ह्या सरकारान काडल्या ताजेर आमचो हो सत्याग्रह प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दीस अग्निपथ स्कीम. कित्याक बारीकशे पयले समज जर ह्या स्किमीन जाल्यार म्हाका दिसता आमचे बाकीचे लिडर ऑलरेडी उलयल्यात. एक म्हणल्यार 4.5 वर्साची स्कीम, म्हणल्यार 4 वर्सां अंडर अग्निवर म्हणून तांकां काम दितले, 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग. आनी म्हाका दिसता एक डिफेन्स आयदर एअरफोर्स, आर्मी आनी नेवी 6 म्हयन्यान हें ट्रेनिंग जावपाक शकना बिकॉज दे आर गोइंग टू बी प्रोटेक्टींग अवर कंट्री. सो एक तर आमी आमचे देशाची जी डिफेन्स लायन आसा ती खंय तरी धोक्यान घालता 6 म्हयन्याच्या ट्रेनिंगान. आनी दुसरे हे जे भुरगे त्या स्किमीच्या अंडर जे जॉईन जातले, ही स्कीम जर पळयली जाल्यार सरकार म्हणटा फक्त 25% म्हणजे वर्साक अबाउट क्लोज टू 46,000 46,000 भुरग्यांक ते म्हणटा एम्प्लॉय करतले. आनी ताजे 25% दे आर सेइंग दॅट दे विल रिटेन, जांकां 15 वर्सां मेरेन ती एक्सटेन्शन मेळटले. आज कितें जालां सरकाराक, स्टेटाक एज वेल एज द सेंटर, दे डोंट वॉन्ट एनी ऑपोजिशन. सो ते कितें सांगताय तो कायदो, द लायन स्टार्ट्स फ्रॉम द वे दे स्टँड, असले खबर जाले. जी स्कीम आहा 17 वर्सांच्या ज्या भुरग्यांक 17 सावन 21 घेता ही स्कीम आहा, तूं सामको जेन्ना शिकोवप जाता, बेजीक शिकोवप जाता 17चेर, तेन्ना 17चेर तूं तरी समज तरी एक फिल्डाक गेलो आनी यू आर नॉट शुअर दॅट यू विल बी एंटायटल्ड फॉर दॅट आफ्टर 4 years, खाली 25% भुरग्यांक घेतले आनी बाकी 75% भायर पडले. समज तरी तांकां तरी आपणाक एक कॅरियर आपणाक गेले समज कितें जालें तार खबर ना जाल्यार हो भुरगो केस काम करतलो. आनी विथ 6 months ट्रेनिंग म्हाका दिसता हे देश अशे आमगेले बॉर्डर देश चायना बिना हे सायडीन पाकिस्तान ह्या ज्या देशां मरे विथ द इक्विपमेंट वर चायना इज हॅव्हिंग, आनी ते 6 म्हयन्यां भितर आमगेले भुरगे कशे वचून तांकां बॉर्डरी फायट करचे. सो सरकारान हेजेर विचार करचो. ह्या आदी भाजपा सरकार 2 कोटी नोकर भरती करपाचे आसले, तें जालें ना. पूण अग्निपथ येवजण मात तरणाट्यांच्या हातान दिली. 4 वर्सां उपरांत ह्या तरणाट्यांनी करप तरी कितें असो प्रश्न काँग्रेस महिला अध्यक्ष बिना नायकाकूय पडला. ही जी स्कीम आसा ती फक्त आसा 4 वर्षाक लागून. आणि ह्या स्किमीक लागून ह्या स्किमीत त्यांनी 6 महिने फक्त मिलिटरी ट्रेनिंग दिवपाक दवरलेले आसा. सो 3.5 years they are going to work. This is a package of 4 years package. त्याच्यातले 6 महिने फक्त त्यांनी ट्रेनिंग दितले. आता तुम्ही सांगात what is the intention of the government? फाटल्या पार्लमेंट इलेक्शनाच्या वेळार 2017 त्यांनी सांगितलेले, they said की आम्ही 2 कोटी जॉब्स युथाक, अनएम्प्लॉयड युथाक दितले. आता 2 कोटी अनएम्प्लॉयड युथाक जॉब्स घेऊ शकला तर आता त्यांनी हे नवीन स्कीम काढली. विचारात घेनासतना what will be the consequences? Now this itself shows that BJP government, this pension, they don't have a foresight. No, I would also go to an extent to say that they lack, there is a dearth of intelligentsia. 55,000 ते 60,000 मिलिटरी नेव्ही आणि एअरफोर्स हे रिटायर्ड जाता.
आनी ते पयशे सरकारा कडेन दिवपाचे पडटा म्हणून आयज आमच्या भुरग्यांक 17 वर्सां ते 21 वर्सांच्या भुरग्यांक आमच्या जे कॉलेजीन शिकता ते भुरग्यांक आयज गोवोरमेंट ऑफ इंडियेन जे BJPचे सरकारान तांकां देशोधडीक लावपाचो प्रयत्न केलेलो आसा. पूण आयज सरकाराक जर जॉबाक लावपाचो आसलो तर तेंच्यांनी आयज इंडियन आमच्या काँग्रेस सरकारान ज्यो गोवोरमेंटाचे अंडर जे व्हडले व्हडले भारत पेट्रोलियम, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया, गोवोरमेंटाचे व्हडले व्हडले हे आसले ते कंप्लीट इकले. थंय एक्चुअली हे 2 कोटी लोक तेन्ना फाटले 2-3 वर्सांक कामाक लागतले आसले. आयज सरकारा कडेन खरोखर जॉबाक कांय लावपाक ना आनी जे भुरग्यांचे भवितव्य जे आसा आमच्या हे आयज कॉलेजीन जे शिकताले भुरगे ते भुरग्यांक आयज सरकार कितें करता, हे मिलिटरीचे आश्वासन दिता आनी आतां सांगा पळया ते 10 लाख जॉबाक लावपाचे केल्लेले आहा न्हू भितरले तो म्हणटा 25% रिजर्व करतलो म्हणटा. आतां एक सांगूंक आनी विचारूंकशी दिसता BJPच्या सरकाराक अशे मनीस तुमी आयज आयडेंटिफाय कशे करतले, 25% रिजर्वेशन जे तुमी करतले हे तुमी कशे काडटले, तांकां स्क्रीन करून कशे काडटले. ज्या टायमार आज देशांत इतकी बेरोजगारी वाडलेली आसा तेतून ही जी अग्निपथ योजना आसा सरकारा जर दिसता आसत की ही अग्निपथ योजना हाडून बेरोजगारी मिटयतले जाल्यार हांव सांगपाक सोदतां की 4 वर्सांनी जी बेरोजगारी आज आसा तेजे परत तुमी डबल बेरोजगारी करतली. कित्याक हे आज जे तुमी अग्निवीर म्हणून जे 46,000 अग्निवीर जे घेवपाचे आसा हे अग्निवीर 4 वर्सांनी बेकार जातले. जेंचे कडेन काम आसपाना, जे एका मोदी सरकाराचो एक मंत्री तो विधान करता की ह्या अग्निवीरांक जेन्ना तेंचो टर्म काबार जातलो तेन्ना आमी तांकां आमच्या ऑफिसान सेक्युरिटी म्हणून तांकां जॉब मेळपाक शकता BJP ऑफिसान. अशे तरेचे हे विधानां हे आज मोदी सरकारांतले आज मंत्री करतात. गोवा 365 खातीर म्हापसा आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेकार आनी संदीप कामुलकार. फाटल्या 24 वरांत भारतांत 11,793 नवे कोविड-19 दुयेंती मेळ्ळ्यात. 27 जाणांक मरण आयलां. सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो वाडून 96,700 पावला अशें भलायकी मंत्रालयान जाहीर केलां. गोंयांत 130 दुयेंती सांपडल्यात. 24 वरांत भारतांत 11,793 ताजे कोविड-19 दुयेंती मेळ्ळ्यात. 27 जाणांचे ह्या दुयेंसान बळी घेतल्यात. फाटल्या दिसांनी 17,000 वयर नवे दुयेंती मेळ्ळ्या उपरांत हे नवे दुयेंती उणे जाल्यात अशें भलायकी मंत्रालयान जाहीर केलां. देशांत सक्रीय दुयेंती 96,700 आशिल्ले. दर दिसा पॉझिटिव्हिटीचे प्रमाण 2.49% नोंद जाले. 27 जाणांक मरण आयिल्ल्या मदीं केरळांतले 13, महाराष्ट्रांतले 5, दिल्ली आनी पंजाबांतले दरेकी 3 आनी मध्य प्रदेश, मिझोराम आनी उत्तराखंडांतल्या एका दुयेंतींचो आस्पाव आसा. कोविड प्रकरणांचेर आळाबंद हाडपाक कर्नाटक सरकार मास्कां घालपाचें टाळपी लोकांचेर कारवाय करपाक पळयता. परिस्थितीचेर आळाबंद हाडपा खातीर कोविड-19 विशींच्या तांत्रीक सल्लागार समितीन उपाय सुचयल्यात. भलायकी खातें ताचेर गंभीरतायेन विचार करता. गोंयांत सोमारा 130 कोविड दुयेंती मेळिल्ल्यान एकूण दुयेंतींचो आंकडो 2,48,171 जालो. जाल्यार मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 3,835 पावला अशें भलायकी अधिकाऱ्यान सांगलें. आतां मेरेन 2,43,413 जाण दुयेंसमुक्त जाले. गोंयांत 24 वरांत 130 नवे दुयेंती. गोंयांत 98.8% दुयेंती बरे जाले. 923 सक्रीय केसी. 909 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेवया एक ल्हानसो विसो. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. MSME मंत्रालयान सद्याच्या MSME येवजण्यांनी दुरुस्त्यो करपाक आनी तातूंतले घोटाळे कमी करपाक लागून कलमां वाडयल्यात. मंत्रालयान वेगवेगळ्यो येवजण्यो जाहीर करपा खातीर संवसारीक MSME दीस जाहीर केलो. पळयात. काजू, आंबे आनी हेर वेगवेगळ्या मळार थळाव्या वेवसायांत संबंदीत आशिल्ल्या नवोदित बारीक सारीक आनी मध्यम उद्देगां खातीर वेगवेगळ्या येवजणे विशीं जागृताय निर्माण करपा खातीर संवसारीक MSME दिसा MSME खातें मुखार आयलां. MSME संचालक श्वेतिका सचानाच्या मतान येवजण्यांनी आतां मदले मनीस आनी वेपाऱ्यांनी उत्पादकांचें शोशण करचें न्हय, जाल्यार उत्पादकांक रिते हात सोडचे न्हय हे खातीर अतिरिक्त कलमां आसात. गोंयच्या उदरगतीत MSME कसो योगदान दितलो हाची श्वेतिका सचनान म्हायती दिली. आयकात. unveil this preference to purchase incentives for micro and small enterprises scheme 2021. On special days we made a very small gathering. We could not
about this particular scheme. The scheme, similar scheme was in force till last year, 21 March. When that scheme expired, we thought to review the implementation of the scheme. We did find out that many of the MSMEs have been benefiting out of this preferential purchase schemes. They need to apply through the scheme to various government procuring agencies like PWD, Power, handicrafts, etc. So how we revamp the scheme, I wanted to say a few points about before unveiling the scheme. The eligibility of the scheme was always MSMEs. But because of some loophole or the other, what used to happen during tenders is that the producer, the MSME who is producing the particular article or the good is not actually benefited, and a lot of traders, the middlemen who are just trading those items would benefit. So this time we have added a clause in the scheme that scheme is specifically applicable only to MSMEs. How have we put in the safeguard is that we have put in a clause. For example, let us say a tender has 10 number of items, but one MSME is producing only 6, 7 items. They were then ineligible, and this is where the traders had come into place. So one safeguard we have put is that we have said that if you are producing in 50% of the items tendered, you can apply for a tender if any MSME manufactures. The second safeguard that we have done is that DITC, Directorate of Industry, Trade and Commerce, would be issuing a certificate of manufacturing. So MSMEs who are willing to participate in all these tenders, government procurement, they can come to us, apply for that. We will inspect and issue them a certificate which will be eligible for 5 years. Then we will be issuing this in 30 days. Now, more benefits that MSMEs can avail through this scheme is, number one, they only have to pay an EMD of 500 rupees. Which is a very small amount. Usually, when we go for bigger tenders, the EMD amount is very large. A lot of startups, a lot of MSMEs, are not able to put in that much of money for a security deposit, not even knowing whether they can. And also they will have the benefit of matching the L1 if they bid. If their bid is within 15% of the L1, they will be able to match it. The government is offering them, and this is simply in the form of a guidelines, but departments have been following it, and a lot of MSMEs have earlier benefit by it, and hence we are very proud that with a lot of stakeholder consultation, with Goa Small Industries Association consultation, we have come up with this policy, and I hope this is going to benefit a lot of MSMEs, especially in government. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत. मनसुनाची देणगी म्हळ्यार सैमाची 5वीचार सोबीतकाय. दिवचले धबधबो नांवाचो गांव आसा. अर्थात त्या धबधब्याक लागून जे नांव पडलां ताचे पवित्र आनी सुंदरताय राखून दवरप हे सगळ्यांचेच कर्तव्य. जितले थळाव्यांचें तितलेंच थंय न्हावपाक येतल्या लोकांचें. धबधबो नितळ दवरात थळाव्यांनी मागलां. मनीस हो सैमाचोच एक भाग. सैम सुंदर उरलो जाल्यार मनीसय सोबीत उरतलो. हो पळयात, हो दिवचलचो धबधबो. खळखळपी उदक आनी तेतून मजा घेवपी भुरगीं बाळां. पावसांत 4 व्हिलरी घेवन खूब जाण येतात. सैम सोबीततायेचो अणभव घेतात आनी वयतात. थळाव्यांचोय तांकां येवकारच, पूण हें सगळें शिस्तीत करचें. सैमाचे सोबीतकाये बरोबर पवित्रताय लेगीत सांबाळची. किरण मांद्रेकार नेमकें तेंच सांगता. ऐकात. बऱ्यापैकी पावस पडलो आनी बऱ्यापैकी हो फ्लो जाल्लो आसा आनी लोकांनी सामकी हांगासर गर्दी केल्ली आसा. कारण की हो धबधबो आसा तो आयज आनी कालचो हांगासर नांवसतना म्हाका आयज 45 इयर्स हांव ओल्ड आसा. म्हाज्याहून कितलीं वर्सां पयलीं हो धबधबो हांगासर हें जाल्लो आसा. कितें आसा, कोणी हो तयार करूंक ना, कोणी हांगा बांदूंक ना. तो म्हणजे नैसर्गीक हें आसता पळय, देणगी आसता, तशी आमकां ही देवान नैसर्गीक देणगी दिल्ली आसा. आमचें फक्त म्हणणें कितें आसा, आमी लोक हांगासर येता पळय, खूब लोक येता हांगासर. आमची लोकां कडेन इतलीच हें आसा की लोकांनी हांगा येवचें, जाय तितली मजा करची. पूण हांगासर म्हणटा आमचें जागृत देवस्थान आसा, त्या कारणान हांगासर लोकांनी फक्त व्हेज कितें कोण कितें खावपाक हाडटा, पवित्र हें व्हेज आसा न्हू, हें सारकें कंपल्सरी आसा. नॉन व्हेज हांगासर सामकें कंप्लीट हांगासर बॅन आसा. हांव लोकां कडेन सारकी कळकळीची विनंती करता की लोकांनी आवटसायड तूं नॉन व्हेज घे, खा, यो, कांय प्रॉब्लेम ना. पूण भितून येयले ड्रिंक्स हाडलें किंवा चिकन हाडलें एलाव ना. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. फाटल्या सप्तकांत सेगीत पावसान हजेरी लायल्या उपरांत आज सकाळी वत पडलें.
सकाळ सावन जरी वातावरण सुकें उरलें तरी सांज वेळार कांय वाठारांनी पावस घालून घेतलो अशें IMDन सांगलां. आयचे चडावात आनी उणें तापमान 27 ते 23 डिग्री सेल्सियस म्हळ्यार 30 डिग्रीच्या सकयल उरतलें. खवदळिल्लो दर्या आनी अस्थिर हवामानाक लागून नुस्तेकारांक खाशेली जतनाय घेवपाची शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.